Bhagyavam kursache kurven nivaram ka amcha deva amcha dusmanantli bapache ani putache ani povitratmeche navi. Amen. Sărgă ce rănie ullaspav. Aleluia. Kiti agza kato vavonko favozali. Aleluia. To apne sangle bari jivan zala. Aleluia. Ama paso deva lage mag. Aleluia. Santosani ullaspav aunkwar morie. Aleluia. Kiti ag somi korosu jivan zala. Aleluia. Prartuya. E deva tuja puta amcha somyan Jesu Krista cha jivan panavarve. Sonsaru santosaunko tuven daya kele tache maye aunkar murie marifat sasna cha jinyo so santosam kala baso kar mon ami maktau tyas krista amcha somya marifat. Amen. Mahima bapak ani putak ani pavitratmyak jashi aden tashi sata ani sada sarvata. Amen. Mahima bapak ani putak ani pavitratmyak jashi aden tashi sata ani sada sarvata. Amen. Mahima bapak ani putak ani pavitratmyak jashi aden tashi sata ani sada sarvata. Amen. Deva gelya bodvya mujya raknya sarginche dayen maka dela tuje taben moji motu swadai maka rak sambal ani salai. Amen. Sarla bavartyam pasot magne sasna so vishev ditanka yesumya ani nirantar prakash tancher fankondi samadanan te vishev geundit. Amen. Satmanta devak sar padve dara bapak sarga ani pritumi charas narak ani Jesu Kristak tacha eklas putak amcha somyak to pavitratmya varve garbe sambavlo aunkwar morie taun salmalo pons pila takal tane kasasle taka kursar sodlo to melo ani taka nike pilo to melya mode devlo tisrya disa melyantlo jivan zalo sargar sadlo sar padvedar deva bapacha ujvya basla tentaun jivya ani melyanchi mansubi karun ketalo satmanta pavitratmyak katolik povisabek boktan so yektar patkanche boksane kodi chen jivan pon sasna chen jivit. Amen. Amcha bapa sargincha tuje nav pavisav tuje ras amkayo tuji kushi sargar jata tashi samsaranja amsa disparto gras azam kande ani ami amche suklelang bakshitav tashi amchi patkam bogos ani amka talne podong divnaka pon vaitantle amka nivar naman murie kurpen barle somi tuje sangata stri ambitar tu sadev ani sadevi phal tuje kushi chenjezo bhagyavante murie devache maye ama papyanka tervinatikar ata ani amcha amarna chakali. Amen. Naman murie kurpen barle somi tuje sangata stri ambitar tu sadev ani sadevi phal tuje kushi chenjezo bhagyavante murie devache maye ama papyanka tervinatikar ata ani amcha amarna chakali. Amen. Naman murie kurpen barle somi tuje sangata stri ambitar tu sadev ani sadevi phal tuje kushi chenjezo bhagyavante murie devache maye ama papyanka tervinatikar ata ani amcha amarna chakali. Amen. Mahima bapak ani putak ani pavitratmyak jashi aden tashi sata ani sada sarvata. Amen. Santosache mister pailo mister mori ek badvo khabar dita adav yevecha patka so parinam saun mansha kol atmi kalokan sampadle nemlolo kal barti jatas devan aple eklas putak अंकवार मरियते मनशा सैंब घेऊन मनशा कुळाचे सडवणे पसोत दडलो बडव्यान हडलेली बरी खबर मरी संतोषान स्वागत करता आपण देवाची खालती साकन देवाच्या कुशेप्रमाणे आपणातई जाव म्हणती म्हणता
पवित्रात्म्यान दिवच्या संतोषान भरलेले आंकवारी मोरये सर्वांती देवाच्या कुशेक खाल जाऊंक आमकां शिकय. तुज्या पुतान जेजून आमकां दिल्ल्या सोडवणेच्या संतोषान जियोन ताच्यो आज्ञा पाळून सर्गींच्या सुखाक पावची कृपा तुज्या बळादीक मजतीन आमकां तूं लाभय माये. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीत संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातका बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक कणी पुताक आनी पवित्रज्ञा जशी आदी तशी जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगस आसल्यांक सरकार वोन पाय. दुसरो मिस्तर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. मनशा कुळाचे बाचावेच्या काबाक कबलात दितास मोरी दवांदवी आपले मावशे भयणीच्या एलिझाबेथीच्या माया मोगाचे सेवेक मुखार सरता. पवित्रात्म्याची कृपा जडाय आनी गळाय नेना. मोरयेचे बेटे वरवीं एलिझाबेथीक आनी तिच्या कुशींतलो बाळ सांजुवांव भोंवतेस्त पवित्रात्म्याच्या संतोशान भरली. मोरी माय आमकां आमच्या गरजेवंत भावा भयणींची
मोगान सेवा करची उर्बा देव गरजेवंताची गरज समजोवचे बरे मन मोरी माय आमकां दिव संतोष भरीत आनी सुडसुडीत स्वभावाचे अहंकार मोरये देव आमकां हेरान थंय बरें करूंक प्रेरण दिताना तुजे बरी त्या प्रेरणांक तक्षण पाळो दिवंक आमकां तूं शिकय माया मोगुसू आमचे जिणेंत पयलें स्थान घेवं तुजी उर्बेस्त जिणी आमचें प्रेरण जावं आमेन आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपाडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पोन वायटांतले आमकां निवार नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या अमरणाच्या कळी आमेन नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या अमरणाच्या कळी आमेन नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या अमरणाच्या कळी आमेन नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या अमरणाच्या कळी आमेन नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या अमरणाच्या कळी आमेन नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या अमरणाच्या कळी आमेन नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या अमरणाच्या कळी आमेन नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या अमरणाच्या कळी आमेन नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या अमरणाच्या कळी आमेन नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या अमरणाच्या कळी आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जशी आदीं तशीच सदां आनी सदां सर्वता आमेन ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरगार वोन पाय तिसरो मिस्तेर बेतलेमांत जेजू जल्माता संवसाराचो सडवणदार जल्माताना ताच्या आवयन ताका फाळयांनी गुट लावन एका खावणेर न्हिद आयलो कित्याक
छत्रांत तांका जागो नातलो। संसारी रटावळीनींच मग्न जाल्यार जेजू काळजांत जागो दिवंक कष्ट मारतात। आपले सोडवणेच्या कुरपेन जेजू आतांय आमच्या काळजा दारार बडयता। आज आमकां तासो ताळो आयकता जाल्यार आमचें काळीज आमी दारूण करचें नाका। प्रत्येक जावन जेजू आपल्या भावा भयणी थंय जियेता म्हूण वळखोन तांचो मोग करचें काळीज आमचे थंय निरंतर आसो। देवा तुज्या सडवणदारा थंय संतोष उल्लास बगचे आंकवार मोरये। तूं आमची माय म्हूण दाखय, आमकां मोगान वाडय, देवभिरांतीन वागय। आमच्या काळजांनी तुज्या पुताक जेजूक आनी तुका आमी पयलें स्थान दितां। सदांच तुमच्या काळजा थंय एकवटोवन जियोंक आमकां फावो जावं। आमेन। आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशेंच संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितां। तशें आमची पातका बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मोरये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मोरये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। महिमा बापा कणी पुता कणी पवित्र जशी आदी तशी जाता आनी सदां सर्वता। आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी, एम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार। सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरकार वोन पाय। सौतो मिस्तेर मोरी बाळूक जेजूक टेंपलांत भेटयता।
मोयसेच्यांनी आमशास्त्र प्रकार प्रथम जल्मल्लो हरियेक चरको भुरगो सरस्पराक समर्पूंक जाय आसलो. मोरी जेजूच्या पोसक्या बापा झुजे संगता जेजूक तेंपलाक व्हरता आनी याजकाचे हाती ताका सरस्पराक भेटयता. धर्मशास्त्र पाळूंक मोरी आनी झुजे उर्बेवंत जावन आसली. सोमर्तीचे कायदे पाळूंक आमकां ती देख दितात. ह्याच वेळी शिमियान मोरयेक पयलेंच सांगलें की जेजू बाळोक कश्टान दुखीचो मनीस जावंक पावतलो आनी अशें तो मनशाची सोडवण करतलो आनी मोरी सोडवणेच्या कामांत दुखेस्त माता जावन सहकारी जातली. संतोशांत तशें दुखांत जेजू संगी एकवटलेले भगवंती माये मोरये आमचे जिणयेंतलें सुख आनी दूख शांत मनान घेवची कृपा आमकां लाभय. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोंक दिवं नाका पोन वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन बरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंते मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंते मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंते मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंते मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंते मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंते मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंते मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंते मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंते मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंते मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जशी आदी तशी सदा आनी सदा सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले
आमका निवार सो मे सत्म्या सड़कान तुझी का कोळतीची अधिगर्स आसल्यांग सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर, सुकलोलो भुरगो जेजू टेंपलांत मेळटा. मोरयेन आनी जुजेन जेजूक सांगता घेनासतना देवळांतून पाटी येवचें आनी उपरांत आकांतून दोगांयनी देवळाक पाटी जावचें आनी जेजू तांकां थंयसर मेळतच संतोषचें. हो एक मिस्तेर देवानंद येवजिल्लो तसलो. मोरये लागीं जेजू म्हणटा, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हणलें, तुमी नेणा जाल्यात गी. ह्या ताच्या उतरांनी जेजू आपूण सर्गींच्या देवा बापाचो पूत, देव सैमांत ताका समासम म्हणलें सत मोरयेक आनी जुजेक उगडापें करता. दैवीक मायपणाचो संतोश भोगलेले भोव भाग्यवंती आंकवारी मोरये, पातकाच्या बुलवण्या वरवीं आमी तुजी भुरगीं जेजू तावन पयस वचनाशें. देंवचाराच्या पासांतली तूं आमकां निवार. जशें जेजू तुका खाल जालो, तशें आमी तुजी भुरगीं तुज्या ससायकाल येता माये. आमेन. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितां, तशें आमची पातका बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे खुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे खुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे खुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे खुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे खुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे खुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे खुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे खुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे खुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे खुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापा कणी पुता कणी पवित्रज्ञा, जशी आदी तशी चाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू
आमची पात काम काम बोक्षी एम कोंडाच्या बुचांतले आमका निवार सोमे सत्म्या सड़कन तुझी काकुळतीची अधिगर आसल्यां सरकार वोन पाय नमान राणिये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जीवा अमृता आणि भरवशा तुका आम्ही उलो मारताव आम्ही परदेशी येवेची बाळका या दुखाच्या कोंडांत आसताव अस्कार उस्कार सोण आम्ही तुका रुदान करताव तर तू आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वैर परती आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजू कामका दाखय ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी आंकवारी मोरये भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासोत विनाती कर क्रिस्तच्या बसवण्यांक आम्ही फाव संचे कते सोमिया काकुळतामची कर सोमिया काकुळतामची कर क्रिस्ता काकुळतामची कर क्रिस्ता काकुळतामची कर सोमिया काकुळतामची कर सोमिया काकुळतामची कर क्रिस्ता ऐकामका क्रिस्ता ऐकामका क्रिस्ता दयेन ऐकामका क्रिस्ता दयेन ऐकामका सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर शांतीसीमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर भाग्यवंती मोरिये आमा पासत विनाती कर भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर भाग्यवंती अंकवारीचे अंकवारी आमा पासत विनाती कर ख्रिस्ताचे माये आमा पास विनती कर पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनती कर देव कृपेचे माये आमा पासत विनती कर बहु नितळी माये आमा पासत विनती कर खत नातले माये आमा पासत विनती कर आपुट माये आमा पासत विनती कर मोगा पात्र माये आमा पासत विनती कर विचित्र माये आमा पासत विनती कर सुबोधिनी माये आमा पासत विनती कर रसनाराचे माये आमा पासत विनती कर सडवणदाराचे माये आमा पासत विनती कर भौषणी अंकवारी आमा पासत विनती कर माना पात्र अंकवारी आमा पासत विनती कर परगटूंक फाव जल्ले अंकवारी आमा पासत विनती कर पदवेदार अंकवारी आमा पासत विनती कर दयाळी अंकवारी आमा पासत विनती कर विश्वासी अंकवारी आमा पासत विनती कर नीतीच्या आरश्या आमा पासत विनती कर जाणवायच्या सियासणा आमा पासत विनती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनती कर आत्मिक पलंगणा आमा पासत विनती कर मान फावो जल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनती कर भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आमा पासत विनती कर गुप्त गुलोबा आमा पासत विनती कर दाविदाच्या बुरसा आमा पासत विनती कर दाडियाच्या बुरसा आमा पासत विनती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनती कर सोल्याच्या आरका आमा पासत विनती कर सर्गींच्या दारवाट्या आमा पासत विनती कर फांत्या फराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनती कर पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनती कर पातक्यांच्या आश्रया आमा पासत विनती कर दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनती कर क्रिस्तावांच्या आधारा आमा पासत विनती कर बोडव्यांचे राणिये आमा पासत विनती कर पात्रियार्कांचे राणिये आमा पासत विनती कर प्रवादींचे राणिये आमा पासत विनती कर अपोस्तलांचे राणिये आमा पासत विनती कर मार्तिरांचे राणिये आमा पासत विनती कर अंकवारींचे राणिये आमा पासत विनती कर सोमेश संत भक्तांचे
राणिये आमा पासत विनती कर सैंबाचा खताबीन गर्भी संभावले राणिये आमा पासत विनती कर सर्गी गेतले राणिये आमा पासत विनती कर बहु पवित्र रोजारीचे राणिये आमा पासत विनती कर कुटुंबाचे राणिये आमा पासत विनती कर समाधानाचे राणिये आमा पासत विनती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले बोगोस आमका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले दयेन आयक आमका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले काकोळत आमची कर तुझे ससय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरसान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करी नका पण समेस्त विघ्नांतले आमका सदांस निवार अनंत बरीत आणि सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फवसवचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्यास पुतान आपले जिणये मरणा आणि जीवनपणा वरवी ससनाचे बचावेचे इनाम आमका जोण दवरला भाग्यवंत अंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आम्ही नियाळताना तांतू आटा पिल्ल्यासो आम्ही पाटलाव करीसो आणि तांतू भासयल्ले आम्ही जोडीशें कर म्हण आम्ही तुझे लागी परातांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवी आमेन आता आम्ही देवाचे उतार ऐकूया सा लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय एक वाक्य 20:37-38 म्हणसर सव्या महिन्यांत देवान गाब्रियल दूताक गलिलियाच्या नजरेत नावाच्या एक शहरांतले एक अंकारी सरशीन पाठयलो एका दाविदाच्या घराण्याच्या झुजे नावाच्या एक दादल्या लागी करार जाल्ले ते अंकारीचे नाव मोरी देवदूत भितर सरन तिचे लागी म्हणालो ना मान देवाचे कृपेन भरलेले सरस्पर तुजे संगता आसा ही उतरां आयकून मोरी सगळींच शिरमेली आनी हो नामान कसलो जावयेत म्हूण आपणायतल्याक चिंतूंक पडली तवळ देवदूतान तिका म्हळें भिये नाका मोरये देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या पळे तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत जातली ताका तुवें जिजू म्हूण नांव दिवंक जाय तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नतसो पूत म्हूण ताका आपयतले ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचे राज्य सन सरस्पर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदांकाळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटेक अंत आसचो ना पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली हें घडचें कशें हांव आजुनी अंकवार देवदूतान तिका जाप दिली पवित्रत्म तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली देखून तुजे तावण जल्मच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले आनी पळे तुजी संबंदीन एलिझाबेत आपले म्हातारे प्रायर एक पुताक गर्भेस्त जाल्या आनी वांजडी म्हूण लेखलेलेक तिका हो सवो म्हयनो कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना तेद्वा मोरयेन म्हळें पळे हांव सरस्पराची साकन तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं तितल्यार देवदूत तिचे सरशिलो गेलो देवाचें उतार हें मोरयेक इजबी हाडलेलें वाकणून एक विशेश मागणें मोगाळी मोरये सर्व थरांनी देवातावन आशिर्वादीत चल्ली आमची महामोगाळ आवय तूं जावंक पावल्याय देवान तुका आपल्या पुता जेजू ख्रिस्ताची आवय जावन विंचून काडली आनी वर्तो मान तुका फावो केलो सडवणदाराची आवय जावन तुका विंचून काडचें येवचें आदितावनच देवाच्या साल्वासांवाच्या मांडावळींत आसलें नम्यारलो वेळ भरतस देवान गाब्रियल बडव्याक तुजे सरशी पाठयलो आनी ताची खुशी तुका कळयली देवाक असाध्य जाल्लें कितेंच ना म्हूण पातयल्ल्या तुवें अंकवार तरी सडवणदाराची आवय जावंक कबलात दिली आपूण देवाची चरणदासी म्हूण वळखून
देवाच्या कुशेक तुवें परिपूर्ण तरान खालतीमान घाली अशें तुवें दिल्ल्या कबलाते वरवीं सर्ग उक्तो जालो देव मनीस जावन संवसाराक आयलो पातकाचो लांब युग संपलो आनी मनशाच्या सालवासावाची सुरवात जाली देवाच्या कुशेक तुवें कबलात दिल्ले वरवीं तूं देवा बापाची विंचणार धूव जाली आनी देवा पवित्र आत्म्याची पतीण जाली आनी देवा पुताची आवय जाली अशें त्रिंदादीच्या जिवनांत तुका संपूर्ण तरान वांटो मेळ्ळो कशें बडव्याचें उतर आयकून तुवें देवाच्या कुशेक कालतीमान घाली गी तशेंच आमकांय देवाची खुशी करूंक आनी त्रिंदादीच्या जिवनांत वांटो घेवंक देवाची कृपा लाबय आमेन पापसे बच्चा इराद्या पासत आतां आमी सांगता मेळोन मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत सांग आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातका बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रज्ञा जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वत आमेन या तेरसाच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर्व भक्तिकां खातीर आमी प्रत्येक तरान माखया मोरये मायेच्या विनवणेन सर्वेस्पर देवाची धाराळ बेसावां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आमी सांगता आतां माखया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नांव पवित्र जावं तुजे रास आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशेंच संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातका बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रज्ञा जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन हे मोरये तुजे नांव वर्णिता दिसान दीस तुका हो गोड सीता तर तूं माय परती दोळे आमचे मोगाड तुज्या भुरग्यांचे तर तूं माय परती दोळे आमचे मोगाड तुज्या भुरग्यांचे ये मोरये तुजे नांव वर्णिता दिसान दीस तुका हो गोड सीता ये मोगाळी मोरये माये म्हण तुका भुलो मारता पातेणे नामी लागी सरता सांडी नाका माय तुज्या भुरग्या भुरग्यांक आमकां परदेशा सांडी नाका माय तुज्या भुरग्या भुरग्यांक आमकां परदेशा माये म्हण तुका बोलो मारता पातेणे नामी लागी सरता ये दयाळी मोरये मोगाळ पुता सवे आंकवार मोरी आशीर्वाद देवामकां भाग्यवंत कुरसाचे कुर्वें निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नाबी आमेन